हांवें तेका सांगलोलें म्हज्या वांगडा 7 म्हजे मेंबर आहले म्हणून आनी कॉन्फिडन्स आसलें ते अशेंच उरतले कित्याक आमी पंचायत घडलेली ती कितें बरें करपा खातीर आनी हांव पयलीं स्वतेर सगळ्यांक हें म्हणटा आमच्या मेंबरांक म्हज्या जे सपोर्टींग तांकां सगळ्यांक आनी जे ऑपोजिशन आसा तांकांय धन्यवाद करता कित्याक तांणी होच एकवट दाखयलो आमचे मदें असो एकवट उरचो आनी अशी उरलेली वर्सां 1.5 वर्सां की 2 वर्सां उरल्या की पंचायत बरे भाशेन लोकांची कामां करूं लोकांची आमच्या एसटी समाजाच्या लोकांची उरलेली कामां सगळी काबार करपाक आनी जाता तितले आमी पळय करतले एकठांय मेळून आनी आमचे मदें एक हें दिसलें म्हाका आमचे मेंबरां मदें एकवट आसा जो आमी पळयलो एकवटा लागून हे आयज सगळें घडलें जो एकवट नासलो जायनासलें सो तांकां हांव अभिनंदन करता सगळ्यांक ताणें म्हाका बरें आनी एट प्रेझेंट मोशनाचेर म्हाका दोगूय जागी डिप्युटी सरपंच जाल्लेले चेअर करपाक आनी ताचो एकटो कोण हायर कोण नासले हिंगा सो मोस्ट ऑफली सो तेंच्यांनी जे पळय मोशन घातला पळय ताका रिजन घातलो की तुजे कडेन मेजॉरिटी ना आनी तूं काम सारकें करना हें रिजन दिलां कितें सांगपाक सोदता हें रिजन पळय मेजॉरिटी ना म्हणपाक सकाळी लेट जाला हांवें लेटर घेवना हांवें चावी घेवना आनी हांवची फायल घेवना जाल्यार तांकां कशें गमता हांव काम करपाना म्हणून एक जस्ट लायक अ लॉजीक तांकां कळपाक जाल्लें हें जाता आसतना की बाबा म्हज्या हातान सकाळच्या सांजची खंयची काम करतलो एटलिस्ट 1 म्हयन्यान तुवें म्हणपा जाता बाबा हो हे चेरार हें ना परफेक्ट ना आमी ताका उडया आमी एक्सेप्ट करताले म्हज्या मेंबरान तें जालें जरी तर हांव तर काम करतालो जाल्यार डेफिनेटली कळटालें तांकां एक परस ते रावले सांग म्हाका तेंच्यांनी कितें केलां प्रूफ करचें म्हाका कितें केलां तेंच्यांनी एक परस तांकां दिलें आमी दिल्ले ज्या दिसाक साईश सरपंच जाल्लो तेंचो तेन्ना सायशा घडोवपाक तेज्या मुळेच येयल्ले आमी सायन मारूं ना कित्याक आमकां डिफरेंशिएट करपा नासली आमी हांगा पंचायतीन खंयचेय बीजेपी काँग्रेस इंडिपेंडंट आरजी म्हणून करना आमी एक म्हूण वताले तेच आमी केलें जेन्ना सायश सरपंच जाल्लो सायशाक आमी दुखोवना ताका दवरना आमी रिस्पेक्ट दिली ताका आमी ते पळय रिस्पेक्ट सगळें एकवट दवरपा आहलो सायच्या रागार न्ही पूण म्हणटा अशें ताणें रिस्पेक्ट रावपा आहलें सगळें सो आयचे वोटिंगान नो कॉन्फिडन्स मोशनाच्या वोटिंगान प्रूव्ह जालें की मेजॉरिटी तुमचे कडेन आसा आज आमी मिनीनाक कॉंग्रॅच्युलेशन म्हणटा की काय आमचो साईश बाबान की एक मोशन हाडिल्लो साईश आनी आमचे विधी वरक ताणी तांकां सायन मारून मोशन हाडिल्लें की तेजे कडेन मेजॉरिटी ना म्हूण विदीन द 2 hours साईश कसो सांगपाक शकता की तेजे कडेन मेजॉरिटी ना म्हूण तशेंच अशें पयलीं साईश सरपंच आसलो आनी ताका उडोवपाक ह्याच दिसाक आमचे कडेन नो कॉन्फिडन्स मोशन सायन मारपाक तांच्या मनीस येयल्ले पूण आमी मारना कित्याक दवरली फर्स्ट मागीर पार्टी आमी ताका लागून ते दवरलेले आनी हो तेमी तशें करून आमचो बाब संतोश आसलो बीजेपीचो सरपंच तेका बाबड्याक चेअर दिवना कित्याक हे राजकारण चलोवपाक शाहीत सोदतालो आनी संतोशाक बीजेपी उडोवपाक हेच आनी आपूण चेअर घेतले कित्याक कोणाक माडोवन वर चडटा म्हणटा तसले खबऱ्यो संतोशान आपले चेअर मागीर सोडून दिले तेमी दाखोवपाक आसलो की बीजेपीचो सरपंच देंवयलो मोशन हाडून परतो संतोशा सरपंच करून तेमी शाहीशान कित्याक चेअर घेतले तो कित्याक मातशा ऊस समाजाचो आनी आमचो संतोश जो म्हणटा आमचे भाशेन ओबीसी बारीक समाजाचो आनी ताका लागून ते कितें ताका प्रेस करपाक जाय आमी आश्टीच आनी संतोष जो सरपंच आसलो तो आमच्या वांगडा चलता तो बीजेपी म्हणून आमी ताका केन्ना हें करना आनी आमदाराकूय केन्ना हें करना कित्याक हाजेर कळटा की आमदाराचो हातून कसलोच हात ना म्हूण हाजेर कळटा की हो सगळे गेम खेळटा शाहीश आनी सगळ्यांक पंचांक हॅरेस करतालो शाहीश राजाध्यक्ष एक्स सरपंच आसलो आमच्या पंचायतीन आनी मेंबरांक सगळ्या घरान भोंवप आनी कितें भोंवप हो मनीस केन्ना घरान भोंवनासलो अशें दुसऱ्यांक तशें प्रॉमिस कर कोण मेळटा तांकां सरपंच करता कोण मेळटा तांकां सरपंच करता आमचे मेंबर हायजॅक करपाक सोदता रातचो कोण हॉटलान व्हरून दवरता हांगा व्हरून दवरता अरे आमी बाबडे आमी गरीब आमचे मेंबर आमचे कडेन हायजॅक करपाक जायना तेजे कडेन मनी पॉवर यूज करपाक आमी कोणाचेर एगेन्स्ट ना मेंबरांक फ्री हँड सोड ढवले फर्स्ट पार्टी मागीर आमी ढवले डेव्हलपमेंट करपा येयल्या आमी इतली वर्सां जाली आमी आतां 20 वर्सां जाली पॉलिटिक्स आसा आमी केन्ना डिवायड अँड रूल्स करना खंयच्या मेंबराक मोशन हाडटा एक 6 म्हयने तरी दिवपाक जाय हे 2 वरां भितर मोशन हाडटा आमी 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 आमदारां मेळपाक गेले आमदारान आमकां कितें सांगलें 5 मिनटान यो म्हणटा कोण भरला वराक विधी जो घो विधी पंच आमचो ताचो घो आमदारागेर आसा आमदार आतां कितें करतलो आमी फेस करूं ना आमदार सांजचे मेळ्या म्हणल्यार मोशन आयलें पूण आमदाराक मेळपाक शकूना आमी आतां आमदाराक मेळटले आनी आमचे दवलेचे डेव्हलपमेंट आसा
ते आमी करतले. आमकां कोणाचे डिवायड अँड रूल्स करपाक ना. कित्याक आमी एसटी समाजाचे आनी ओबीसी आसा आनी हिंदू आसा मुस्लिम आसा सगळे एकवटान रावले हांगा. केन्ना आमी कम्युनल आनी इश्यू ना. शाहीश जो आसा आमचे भितर मेंबरां भितर 11 मेंबरां भितर डिवायड करपाक लागलो. पयलो तेणी संतोशा उडयलो आपूण चेर घेतले. आतां विद्याधरा मुखार कितें हाडला तेणी विद्याधरा उडोवपी तोच. कित्याक विद्याधर पडलो जाल्यार तेक चेर मेळटा जाल्यार तो इतलो कित्याक मुवमेंट करता. एमएलए मुवमेंट काय ना. चो पयले गेलो शाहीश राजक्षालो मुवमेंट कित्याक तेक चेर जाय असले. आनी एव्हरी मेंबराक कितें सांगता आज तेक जाता तूं सरपंच करता एक सरपंच करता जाय खुर्ची एका मोशन मूव केले पळय हय ते कोणूच येवना. नो कॉन्फिडन्स मोशनाक सद्याक जो शाहीश राजाक बीजेपीचो कॅन्डिडेट असलो सरपंच असलो तोच तर प्रेझेंट ना जाल्यार दुसरे बीजेपी मेंबर कशे येतले. बीजेपीचो मेंबर संपदा असले तेण चेर घेतले ते चेअरमॅन आले मोशनाचे. विद्याधर हार्लेकर आसलो आनी खंय गेले. मेन शाहीश ना न्हू. शाहीश ना म्हणटा दुसरे मेंबर कशे येतले. मेन तो चेअर करता तो मोशन हाडटा तेणी प्रेझेंट रावपाक जाय. तूं मोशन हाडटा तूंच पळोवन धांवता म्हळ्यार कसलें मोशन. आज मिटींग येवना ना मिटींग येवना. मिटींग येयलो भायल्या भायर धांवलो भायल्या भायर येता ते तो सेटिंग करपाक येयलो हांगा मेंबराक दुसऱ्या एके सेटिंग जावं धांवलो.